नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. सांकळे हांगा आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हाजेरीन पीएम किसान सन्मान निधी येवजणेच्या कार्यावळीचें थेट प्रसारण जालें. पेडणे तालुक्यांतल्या हरमल ग्रामपंचायत प्रभाग 4 आनी फोंडा दुर्भाट ग्रामपंचायतीच्या प्रभाग 2 खातीर आयज पोटवेंचणूक जाली. राज्यांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू जाल्या उपरांत गोंय शिक्षण मंडळान आयोजीत केल्ली इयत्ता 9ची सत्र 1 परीक्षा 23 सप्टेंबर जाल्यार सत्र 2 परीक्षा 22 फेब्रुवारी सावन सुरू जातली. आनी साश्टी तालुक्यांतल्या रुमडामळ दवल्ली पंचायत आनी नावेली पंचायतीची रिती पदां भरपा खातीर सोमारा 4 ऑगस्टाक वेंचणूक बसका जातली. पुराय खबरो. सांकळे हांगा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हाजेरीन पीएम किसान सन्मान निधी येवजणेच्या कार्यावळीचें थेट प्रसारण जालें. आतां मेरेन गोंयांतल्या सुमार 6,500 शेतकारांच्या बँक खात्यांत वट्ट 24 कोटी रुपयांची रक्कम 20 हप्त्यांनी जमा जाल्या अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. एकवटीत शेती वरवीं शेतकारांक सशक्त करतले अशें तांणी मुखार म्हटलां. ह्या येवजणेचो लाव घेवपी एक शेतकार संजय सुर्लकर हांणी आपली ह्या संदर्भात प्रतिक्रिया उक्तायल्या. नमस्कार, हांव संजय सुर्लकर, सुर्ला माजी सरपंच. आयज नरेंद्र मोदीन पीएम सन्मान निधी बद्दल आणि शेतकऱ्याबद्दल बरीचशी माहिती दिली. त्याबद्दल हांव तेजे पयल्यान अभिनंदन करता आणि तशेंच आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचेय बी अभिनंदन करता. एक बारीक शेतकरी तळमळटा शेतान ताका एक आधार मेळचो म्हणून तेणी सन्मान निधी ही वर्साक 6,000 4 म्हयन्यान एकदा 2,000 मेळटा ते मेळटा. तेज्या बद्दल धन्यवाद मोदीचे म्हणटा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उत्तर प्रदेशांतल्या तांच्या संसदीय मतदारसंघ वाराणसींत प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी येवजणेचो 20वो हप्तो जाहीर केलो. ह्या हप्त्यात 9 कोटी 70 लाखां परस चड शेतकऱ्यांक 20,500 कोटी रुपया वितरीत केले. ह्या निधी सयत येवजणेच्या स्थापनेपासून आतां मेरेन एकूण 3.90 लाख कोटी रुपयाचें वितरण जालां. ह्या येवजणे खाला दर वर्सा 6,000 रुपयांचो आर्थीक लाव थेट लाभ हस्तांतरण पद्दतीन शेतकाराच्या आधार लिंक बँक खात्यांत 3 समान हप्त्यांनी हस्तांतरीत करतात. पेडणे तालुक्यांतल्या हरमल ग्रामपंचायत प्रभाग क्रमांक 4 आनी फोंडा तालुक्यांतल्या दुर्भाट ग्रामपंचायत प्रभाग क्रमांक 2 खातीर पोटवेंचणूक आयज जाली. मतदानाची वेळ सकाळी 8 ते सांजे 5 मेरेन आशिल्ली. ग्रामपंचायत हरमलच्या प्रभाग क्रमांक 4 खातीर 2 उमेदवार वेंचणूक रिंगणान आशिल्ले आनी फोंडेच्या दुर्भाट ग्रामपंचायत प्रभाग क्रमांक 2 खातीर 3 उमेदवार वेंचणूक रिंगणान आशिल्ले. पुराय मतदान प्रक्रिया शांतकायेन जाली. मतमेजणी सोमारा 4 ऑगस्टाक सकाळी 8 वरां सावन सुरू जातली. 2025-2026 वर्सा खातीर 9ची सत्र 1 आनी सत्र 2 परीक्षांचे वेळापत्रक जाहीर जालां. राज्यांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू आशिल्ल्यान आतां इयत्ता 9च्यो परीक्षा गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळ आयोजीत करता. सत्र 1 परीक्षा 23 सप्टेंबर 2025 जाल्यार सत्र 2 परीक्षा 22 फेब्रुवारी 2026 ह्या दिसा सुरू जातली. सत्र 1 परीक्षा फुडल्या म्हयन्याच्या 23 तारखेक सुरू जावन 1 ऑक्टोबर मेरेन चलतली. ह्या परीक्षेची वेगळी आसन व्यवस्था आसची ना. दरेका शाळेन ह्यो परीक्षा जातल्यो. गोंयभरांतल्या 31 केंद्रांनी पेपरा दिसा सकाळी प्रश्नपत्रिकेचें वितरण जातलें. राज्य पावड्यार वा तांच्या वयल्या पावड्यार खेळपी विद्यार्थ्यांची परीक्षा बुडची न्हय म्हूण अशा विद्यार्थ्यां खातीर पुरवणी परीक्षा घेतले अशें गोवा बोर्डाचे सचिव विद्यादत्त नाईक हांणी सांगलां. भारत सरकारच्या म्हायती आनी प्रसार मंत्रालयाच्या प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरो म्हळ्यार PIB गोंय कार्यालया खातीर वेगवेगळी पदां भरपाची आसात. त्या खातीर अर्ज आपयल्यात. ह्या पदां खातीर इंग्रजी, हिंदी आनी संबंदीत प्रादेशीक भाशेचें ज्ञान आसप गरजेचें आसा. इच्छूक उमेदवाराक प्रसिद्ध पत्रकां, संशोधन दस्तावेज बरोवप, अनुवाद करप, सोशल मिडिया प्रसारण, मिडिया कव्हरेजच्या अहवालाचें विश्लेशण आनी कम्युनिकेशन स्किल हाचें ज्ञान आसप गरजेचें आसा. ह्या पदा खातीर उमेदवारा कडेन मास कम्युनिकेशनाची बॅचलर पदवी वा मास कम्युनिकेशन डिप्लोमा वा संबंदीत क्षेत्राची बॅचलर पदवी आसप गरजेची आसा.
तशेंच उमेदवाराची पिराय 25 ते 35 वर्सां आसप गरजेचें आसा. प्रसार माध्यमां कडेन काम केल्ल्याचो उण्यान उणो 2 वर्सांचो अनुभव गरजेचो आसा. तशेंच मायक्रोसॉफ्ट एक्सेल, गुगल शीट आनी हेर डेटा वेवस्थापन साधनाचें ज्ञान आसप गरजेचें आसा. ही पदां कंत्राटी पद्दतीचेर भरतले. इच्छूक उमेदवारांनी PIB पणजेच्या संकेतथळार वचून ऑनलायन अर्ज करचो अशें कळीत केलां. खण आनी भूगर्भशास्त्र संचालनालय मिनेझिस ब्रागांझा संस्था इमारत पणजी हांगा कार्यरत आशिल्ल्या उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लो मिनरल फावंडेशन कार्यालयाचें स्थलांतरण केलां. उत्तर गोंय जिल्लो मिनरल फावंडेशन कार्यालयाचें स्थलांतर 1 ऑगस्ट सावन फ्लॅट 3 चवथो माळो नावेलकर ट्रेड सेंटर MG रोड पणजी 403001 हांगा केला. जाल्यार दक्षिण गोंय जिल्लो मिनरल फावंडेशन कार्यालयाचें स्थलांतरण 1 ऑगस्ट सावन रूम नंबर 30 तळघर माथानी साल्डाना प्रशासकीय प्रकल्प मडगांव 403601 हांगा केला. संबंधीत जिल्लो मिनरल फावंडेशन कार्यालयाचो पत्रव्यवहार ह्या फुडें वयल्या नाम्याचेर करचो अशें कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. साश्टी तालुक्यात आस्पावपी रुमडामळ दवल्ली पंचायत तशेंच नावेली पंचायत ह्या 2 पंचायतींची रिती जाल्लीं पदां भरून काडपा खातीर सोमारा 4 ऑगस्ट दिसा वेंचणूक बसका जावपाची आसा. रुमडामळ दवल्ली ह्या पंचायतीच्या सरपंच आनी उपसरपंच ह्या दोगांनी आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान ती भरपा खातीर सोमारा वेंचणूक जातली. सध्या ह्या पंचायतीचो ताबो भाग उदरगत अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान नेमिल्ल्या प्रशासकां कडेन आसा. नावेली पंचायतीच्या सरपंचान आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान हें पद रिकामें आसा. हें पदूय सोमारा जावपी बसकेन भरून काडटले. विद्यार्थ्यांनी आपलें शिक्षणीक यश तिगोवचें आनी वाडोवचें अशें प्राध्यापक डॉ. भूषण भावे हांणी सांगलें. आयचो संवसार फकत दोतोर, अभियंतो, चार्टर्ड अकावंटंट ह्या वेवसाया पुरतो मर्यादीत ना, पूण हेर जायते वेवसाय आयच्या विद्यार्थ्यांक आकर्शीत करतात अशें तांणी सांगलें. विद्यार्थ्यांनी आपली आवड सोदून काडून आपली कुशळटाय वाडोवपाचो यत्न करचो अशें तांणी सांगलें. अमेय विद्याप्रसारक मंडळान काल आयोजीत केल्ल्या पत्रकार दीस आनी विद्यार्थी सन्मान सुवाळ्यान ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. श्री अमेय उच्च माध्यमीक शाळेच्या कुर्टी फोंडाच्या सभाघरांत हो सुवाळो जालो. पत्रकार दिसा निमतान वरिश्ठ पत्रकार मुकेश कायसुवकार हांचो डॉ. भूषण भावे हांणी भोवमान केलो. अमेय विद्याप्रसारक मंडळान फाटलीं 25 वर्सां लोकमान्य पुण्यतिथी निमतान दर वर्सा पत्रकारांक मान दिवपाची परंपरा तिगोवन दवरल्या अशें अध्यक्ष संदीप खांडेपारकर हांणी सांगलें. बुल ट्रॉलिंग नुस्तेमारीची गंभीरतायेन दखल घेतना द्रोणच्या आदारान बुल ट्रॉलिंग नुस्तेमारीचे कारवाय करपाचो निर्णय घेतला अशें नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी सांगलें. नुस्तेमारी, गोरवां पोसप तशेंच कारखानो आनी बाश्चप खात्याच्या मागण्यांक चर्चे उपरांत सभाघरान मान्यताय दिली. कुर्टी फोंडा हांगा पशुवैजकी महाविद्यालयाच्या इमारतीचें काम सुरू आसा. हाचे खातीर 30 कोटीची तजवीज आसा. मुळगांव हांगा 11 कोटीच्या पशुवैजकी इस्पितळ उबारपाचो वावर सुरू आसा. चिखली हांगा गोरवाच्या उपचारा खातीर डिस्पेन्सरी सुरू जातली अशें मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी सांगलें. भारताचो डिजिटल पेमेंटचो आदार आशिल्ल्या युनिफायड पेमेंट इंटरफेसान जुलय 2025 1947 कोटी वेव्हारा सयत एक नवो विक्रम नोंद केला, जाचें मोल 25.1 लाख कोटी रुपया आसा. ह्या आंकडेवारी प्रमाण वेव्हाराच्या प्रमाणान वर्सान वर्सा 35% वाड जाल्या आनी मोलान 22% वाड जाल्या. राज्यान सध्या पावसान विसव घेतला. क्वचित हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस सध्या कांय वाठारांत पडपाक लागला. हवामान नितळ आशिल्ल्यान वेधशाळे कडल्यान कसलीच शिटकावणी दिवंक ना. 8 ऑगस्ट मेरेन हवामानाची कसलीच शिटकावणी ना. आयज राज्यात चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यान उणें तापमान
25 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. साखळे हांगा आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हजेरेन पीएम किसान सन्मान निधी येवजणेच्या कार्यावळीचें थेट प्रसारण जालें. पेडणे तालुक्यांतल्या हरमल ग्रामपंचायत प्रभाग 4 आनी फोंडा दुर्भाट ग्रामपंचायतीच्या प्रभाग 2 खातीर आयज पोटवेंचणूक जाली. राज्यांत राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू जाल्या उपरांत गोंय शिक्षण मंडळान आयोजीत केल्ली इयत्ता 9वीची सत्र 1 परीक्षा 23 सप्टेंबर जाल्यार सत्र 2 परीक्षा 22 फेब्रुवारी सावन सुरू जातली. आनी साश्टी तालुक्यांतल्या रुमडामळ दवल्ली पंचायत आनी नावेली पंचायतीची रिती पदां भरपा खातीर सोमारा 4 ऑगस्टाक वेंचणूक बसका जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.